Join Stellar Academy, Goa's best coaching for IIT, JEE, and medical exam preparation. Register today for Stellar Talent Search exam. Admissions are open for repeaters medical batch for NEET 2021. सगळ्या डिपार्टमेंटाचे रिव्ह्यू घेता. हितून दोन तीन गजाली आसा. एक, पयल्यात पयली जी रिक्रुटमेंट प्रोसेस जो आसा तो स्ट्रीमलायन करप, प्रमोशन्स जी आसा ही स्ट्रीमलायन करप. पयली प्रमोशन सगळी करून घेतल्या उपरांत तेंचे रिक्रुटमेंट आहा ते स्ट्रीमलायन करप. ताज्या उपरांत जे रिफॉर्म्स आमकां डिपार्टमेंटांनी करपाक जाय, एखादें दुसरें बील आसतलें, अमेंडमेंट आसतलें, हें सगळें करप. तें एकदां स्ट्रीमलायन करपा खातीर फाटले 3-4 म्हयने आमी कोविडांतल्या काळान आमी 3 म्हयन्या पयलीं मिटिंग्स जाल्ल्यो, ताज्या उपरांत मिटिंग्स जावंक ना. तें सगळें स्ट्रीमलायन केलां आनी जे जे आमकां रिफॉर्म्स आनी एसेंब्लीच्या मुखार म्हणजे आमकां जे रिफॉर्म्स हाडपाक जाय, ताज्या बिल्स हाडपाक जाय, ते हाडपा खातीर ताका इन्स्ट्रक्शन्स दिला. पुलीस डिपार्टमेंटाच्या वतीन तेज्यो बऱ्योचशी प्रमोशन्स पेंडींग आसा, ती प्रमोशन जाता तितके बेगीन जातली. रिक्रुटमेंट जी आसा, म्हणजे अप्रॉक्सिमेटली 2000 रिक्रुटमेंट हितूर आसा. ही आमी ऑलरेडी 1300 सुमार एडवर्टायज केली, उरलेली बेगिनात बेगीन एडवर्टायज करतले. पावस असल्या कारणान आमकां फिजिकल तेंच्यो टेस्ट ज्यो भायर घेवपाक मेळना, पण बाकीच्यो सगळ्यो टेस्ट करून जाता तितके बेगीन रिक्रुटमेंट जातली. फिजिकल टेस्ट होणार आहेत की नाहीत मग? फिजिकल टेस्ट ज्यो घेवपाक जाय त्या पोस्टांची फिजिकल टेस्टूय घेतली वयता.